व्हेरी गुड. जाते गणेश मल्ला खापेकर, गणेश संगीता अरुणकर, प्राची साळगावकर, सपना शिंदे, रत्नकांत बुद्ध अध्यक्ष. वोटिंग कितने 252. सो नॉर्थले 8 कार्ड आयले सर. अभिनंदन. बूथ नंबर 6 दीपक यादव, दीपक कुमार यादव, सुनील यादव, राधामान. बाबा आज तुमचे 50 संमेलन झाले, जायचे लोक असतात मीटिंग घेता कितें सांगता. न्ही ह्यो म्हज्यो आनी संकल्पाचेच न्ही जाल्यार देशभरान सगळ्या कडेन म्हणजे 50 प्रमुख संमेलन चालू आसा. भारतीय जनता पार्टी ज्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास दवरता आनी जे मॅटिक्युलस प्लॅनिंग म्हणजे संघटनेचें काम आज सगळे कडेन करता त्या खातीरच भारतीय जनता पार्टी परत परत निवडून येता आणि परत निवडून येऊन बरें काम करून परत तशीच संघटना बांदणी करून म्हाका दिसता आमी निवडणुकीक वता. आतांच न्ही आमी हे इलेक्शन जातकूच पासून रोखडेच परत दुसऱ्या इलेक्शनाची तयारी आमची चालू आसता. म्हणजे घराघरांनी वचप खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान. फक्त इलेक्शना पुरते भारतीय जनता पार्टी घरांनी वचना जाल्यार एक इलेक्शन जातकूच खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान ते लाभार्थी संमेलन जावं नाजाल्यार आनी कसलें संमेलन जावं नाल्यार कितेंय स्कीम पावोवपाची जावं खंयच्याय हातून जावं अंत्योदय तत्वाचेर हें सरकार काम करता आनी त्या खातीर खंयचेंय इलेक्शन जालें की परत एकदां लोकांच्या दारान वचून तांच्यो समस्या कितें आसा तांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा त्यो एड्रेस करप आनी तो सोल्युशन दिवप हें भारतीय जनता पार्टी वेळोवेळ करिल्लें आसा. म्हणून म्हाका दिसता तिसरे फावटी आमकां स्टेटान आमकां लोकांनी निवडून दिले. आज सेंट्रल 2दा आयले आनी तिसरे फावटी परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार 400 पार सीट घेवन आमी येवपाक हें करता. हें सगळें दाखोवन दिता की आज भारतीय जनता पार्टीचें जें संघटनात्मक कार्य आसा हें मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. आज आमी हांगा पळयलें मुरगांव तालुक्यात 1 ते 10 बूथ आशिल्ले. म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्ते म्हणजे 100% म्हणल्यार आतां रिजल्ट म्हणजे लोक जाणां फक्त कामाक आशिल्लीं म्हणून ती पावना. इतले उमेदीन जेन्ना कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्य करपाक येता खरोखरच हे सगळे कार्यकर्ते देव दुर्लभ कार्यकर्ते जे आमी म्हणटात ते फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्या हाजेच कडेन आसा आनी तांचे नेटारूच आनी लोकांच्या आशिर्वादान म्हाका दिसता ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या आमदारान सांगलां 80% आमी घेवन दाखयतले नाजाल्यार बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमदार काम करत ताका फळ मेळटलें. आनी जे आमच्या मुखेलमंत्र्यान सांगलां की 60,000 मतांनी आमी लिडींग येतले म्हाका दिसता ते चडूय जावंक शकतले. दाजीबाब आता मंत्र्यान सांगिल्लें आसा की कालू सलमानाची मिटींग चालू केल्ली आसा. एक टायमाचेर पॉलिटिकल रायवल आयज तुमी एकठांय जाल्ले आसा. तुमी लीड कशें पळयता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोगूय जण जेन्ना मेळटा. आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्याचे एकूच आज एम आसा की 400 पार जावपा जाय. अर्जुनाक कसो तो हाजो दोळो दिसतालो माशाचो दोळो दिसतालो आमकां तोच दोळो दिसता. आमी 3 वर्सांनी फुडें कितें जातले ताजें आमी चिंतनात. आज नरेंद्रजी मोदीक 400 पार करून आमी थंय बसोवपा जाय. तें सगळें काम आज भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो प्रत्येक आमदार प्रत्येक मंत्री आज फूल नेटान करत आसा. आनी म्हाका दिसता फुडलो विचार न करता आज हे देशाचें इलेक्शन आसा आनी प्रत्येक जनतेक दिसता की आज नरेंद्र मोदी आयलोच जाल्यार आमच्या देशाचे भुरग्यांच्या फुडार आसा. आमच्या जाणट्यांचें दिसता की आमचो देश आनी फुडें वचूंक शकता. आनी जेन्ना सगळ्यांक हें दिसता म्हाका दिसता तेन्ना खूब उमेद जाता. आनी आमी सगळे कार्यकर्ते आतांच कालू सालमेदान एक मिटींग दवरला. हांव आतांच संकल्पाक सांगतलो की हांव रोखडो थंय वता म्हणून. सो मनांतल्यान आयला म्हणजे येवपाक जाय म्हणून एंट्री केल्या अशें न्ही. आज तोय मिटींग घेता त्या मिटींगेक सुभाष सरूय आसतले. सो सगळ्या सायडीन आज देशान एक वेगळो प्रकारचो माहोल तयार जाता आनी म्हाका दिसता ऑपोजिशन म्हणटा ते आनी उरूकूच ना अशें आमी सांगूंक शकता. संकल्प काडटले सो आयज कितें सांगूंक सोदता काय न्हू हे जेन्ना हांव 80% उलयता जाल्यार हांव फक्त आमचे बूथ कमिटीज बूथ प्रेजिडेंट आनी 50 प्रमुखाचे तेंचे विश्वासाचेर तेंच्या आदाराचेर हांव उलयतां. आयज ह्या प्रोग्रामाक मुद्दाम आमच्या मदीं आमचो गोंयचो मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय येयलेलो आसा आनी ताणें आमचे सगळे 50 प्रमुख आनी आख्खे बूथ कमिटीज मेंबर्सांक बऱ्या भशेन एक्सप्लेन केलें तेंचें कार्य कशें आसतलें तेंचें काम कशें आसतलें आनी त्या प्रमाणे तांकां सगळ्यांक गायडन्स मेळ्ळें आसा. ते ऑलरेडी कामाक लागलेले आसा. आख्खे 50 प्रमुख म्हणल्यार इतले मायन्युटली काम चल्लें आसा. एवरी पेजीचेर कितले वोटर्स आसा कितले वोटर शिफ्टेड आसा कितें आसा ते कितले वोटींग आमकां पडटले कितले आमकां पडपाना अशें सगळें डिटेलांनी आमचें तेजेर काम चालू आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी आनी हांव सदांच सांगता 80% वोटींग आमी मुरगांवसून दितले म्हणून. हे खंय तरी म्हाका दिसता हे जावपाची
चान्सीस आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की 100% जातलें म्हणून. कित्याक आयज हांव फक्त हे 10 बूथ नंबर 1 ते 10 आमचे टोटल 30 बुथां, फक्त हे 10 बुथाचे जे आयज सगळे जाण 15 प्रमुख आनी 15 कमिटी मेंबर, बूथ कमिटी मेंबर एका बुथान 11 मेंबर असतात. सो अशे 10 बुथाचे आमचे 110 ते लोक आनी 50 प्रमुख. एवरी पेजीचेर जे 50 प्रमुख आसा हे 10 बुथाचे 50 प्रमुख इज 250. सो अशी 300 लोकांची फक्त ही मिटींग असलेली, जे डिटेलान तेंचे कडेन उलोवप जालें आनी सगळे जाण इतले चार्ज आसा कित्याक म्हाका दिसता हे 80% 100% जातले. ऑलरेडी आमी जेन्ना आमच्या सरान मिनिस्टर सरान फीडबॅक घेतलो तेंचे कडसून एवरी बूथ प्रेजिडेंटा कडून, जाल्यार तेंचो कॉन्फिडन्स पळोवन आनी तेंचो फीडबॅक पळोवन दिसलो इट वील बी हे 10 बुथां भितर इट वील बी मोर देन 80%, अप टू 90% सुद्दां वचोंक शकता असो तेंचो फीडबॅक आसतलो. सो रियली खंय तरी दिसता आनी कॉन्फिडन्स आसा कित्याक 100% आमी मुरगांवांचे जालेत. त्याच प्रमाणे जे आमच्या लिडरशिपान डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे पार्टीचो अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानवडेन जे उतर दिले आसा हायकमांडाक की बाबा आमी दोनूय सीट दितले म्हणून, हेजे भितर मातसो दुबाव ना. हे दोनूय सीट गोंयचे आमचे भारतीय जनता पार्टीक मेळटले आनी जे सब आमचे जे सीएमान सांगीत येयलेलो आसा जे साऊथ गोवाचे 60,000 वोटान आमी जिखतले, हेजे भितर मातसो दुबाव दिसना. 100% आमी हे सीट जिखतले. थँक्यू. आता बीजेपीचे बाकीचे मिनिस्टर आसा खंय तरी साऊथ गोवान भितर काँग्रेस म्हणटा इट इज आवर बेस्टियन आनी थंय खंय तरी तांची कॅम्पेनिंगूय चालू जाल्लें आसा. वॉट डू यू थिंक अबाउट साऊथ गोवा फॉर दी MP इलेक्शन्स? आवर कॉन्फिडन्स इज वी विल टेक लीड ओवर 60,000 आणि ह्या मतदारसंघांतल्यान मोर्मू गांवांतल्यान लीड आमकां अपेक्षीत आसा ती 10,000 आसा. कळ्ळें न्ही? आनी निश्चितपणान आमकां मेळटलें. म्हज्या सांगे मतदारसंघांतल्यान परत 10,000च्या वयर लीड मेळटली. जेन्ना अशें म्हणलें म्हणून तोंडान कांय जायना. संघटनेचें काम आयज काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक खंय तरी गर्दी आशिल्ल्या जाग्याचेर वचून आपले फोटो घेवचे पडटात. आमी पळयात 10 बुथावेले जे जाहीर सभांनी 10 बुथावेले बूथ कमिटीचे आनी 50चे लोक आसा, गर्दी कितली आसा ती पळयात. आनी हे संपूर्ण हातून भितर जाता एक जाग्यार न्ही. आयज कमीत कमी आमचे 40 मतदारसंघां भितर ह्यो बैठको आयज 40 कडेन लागलेल्यो आसात. तुम्ही शक्ती पळयात. ह्या दक्षिणेतल्या 20 मतदारसंघां भितर प्रत्येक एक वरा खातीर आमचे 200-300 कार्यकर्ते जमता. कार्यकर्ते, मतदार न्ही. आनी तुमी जेन्ना पळयतले की जाहीर सभा जातल्यो तेन्ना तुफान अशी गर्दी आमकां पळोवपाक मेळटली. हांव 100% म्हणजे सांगता की हो मतदारसंघ हो भारतीय जनता पार्टीन काबीज केल्लो आसा. आनी आमचे पल्लवीताई डेंपो खूब मते 60,000 मतांनी भारतीय जनता पार्टी खातीर जिखून येतली. सर खंय तरी जेन्ना साऊथ गोवाचे सीट म्हणटा तेन्ना खंय तरी काँग्रेस सदींच म्हण क्लेम करता की आमची पावर आहा, आमचे वोट चड आनी हितून मायनॉरिटी वोट्स जमानो गेलो. कळ्ळें कळ्ळें आसा की नरेंद्र मोदीचें कार्य ह्या 5 वर्सांमदीं तांणी कितें कार्य केल्लें आसा. कळ्ळें न्ही? नरेंद्रजी मोदी देशाचे पंतप्रधान जाले, देशाचो सन्मान खंय पावयलो हो प्रत्येक कार्यकर्त्याक. आनी काँग्रेसीचेय कार्यकर्ते, संकल्प बाई सारको आमदार आसा जो निश्ठेन काम करतालो काँग्रेसीन भितर, ताका आकर्शण जालें की भारतीय जनता पार्टीक आपले जर मान सन्मान दवरतलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन येतलो. ताका मातूय भंय दिसलें ना की भारतीय जनता पार्टीन आयले नंतर खंय दगाफटको जातलो हें केन्नाय दिसलें ना. कारण भारतीय जनता पार्टी एक लॉयल पार्टी आनी कार्यकर्त्यांक सन्मान दिवपी पार्टी आसा. आनी आयज ताणें येवन जाले नंतर आमच्या जुने आणि आतांच्या कार्यकर्त्यांचो मिलाप घडून हाडला. खूप बरें दिसता. सर खंय तरी आयज आमी पळयता वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन कालू सालमेदाक तुमी भितर हाडलो आनी वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर जायते लिडर जॉयन जाता आनी हाजे फुडें बी तुमचें आनी कितें? निश्चितच तुम्ही पळयतले की कालूस आल्मेदा आमचोच आमदार आशिल्लो. थोडे वेळ तिकीट मेळना जाल्यार रुसवे फुगवे जाले, कॉन्टेस्ट केले, पूण ताच्या नंतर ताकाय दिसपाक लागलें की आपण एक चूक केल्ली आसा. परत एक फावटी आयलोच म्हणून न्ही, फक्त नांवा पुरतो न्ही. तुम्ही पळयतात अश्यो ज्यो मिटिंगो आसात तो आपल्या कार्यकर्त्याच्यो मिटिंगो लावपाक लागलो. खऱ्या अर्थान मनापासून तो कार्य करपाक लागलो. खूप बरें दिसता की अशे कार्यकर्ते आमी तयार केल्ले ते परत एक फावटी जाल्ली चूक पसून हें करून परत येतात. येस, थँक्यू. 50 प्रमुखाची मिटींग आशिल्ली, कशी आसली मिटींग आनी कशी उर्बा तुमकां हांगा दिश्टी पडटा मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी? अत्यंत सुंदर. हांव अभिनंदन करता संकल्प आमोणकर. एक बरे तरेन मतदारसंघाक ताणें नर्चर केल्लो आसा आनी एक साधारण 95% आयज उपस्थिती जे आमचे 50 संमेलन आशिल्ले, ह्या 50 संमेलनाक 10 बुथाचे हें आसा. परत 10 बुथाचे वेगळे तरेन आमी परत करतात. पूण म्हाका संपूर्ण गोंयान भितर एक संघटनात्मक अशें कार्य जें आसा तें संकल्पान केल्लें आसा. खूब बरें दिसता की पार्टीन भितर दुसरे पार्टींतल्यानय हांगा आयलो आनी आमच्या सगळ्या
पयलींचे जे जुने कार्यकर्ते आसात तांकां सन्मान दिलो, नवे कार्यकर्ते हांचे मिलाफ जर पळोवपाक जाय जाल्यार मोरमुगांव मतदारसंघान भितर अत्यंत सुंदर अशें संघटनेचें काम तांणी केल्लें आसा आणि अशी संघटना जर बिल्ड केली जर जायत आणि तांणी निश्चय केल्लो आसा की 80% जे वोटींग जातले ताचे 80% हे आमकां मेळटले आणि ते तांणी निश्चय होय केल्लो आसा की 85%च्या वयर हांगा मतदान घडोवन हाडटले आणि जाल्ले मतदानाच्या पैकी 80% आणि हांगा पळयले त्या बरोबर इतको कॉन्फिडन्स सगळ्या कार्यकर्त्यां मदीं दिसता. एक खऱ्यांनीच बरे तरेन नर्चर केल्लो हो मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी खातीर संघटनात्मक दृश्टिकोनांतल्यान सुंदर अशें कार्य केल्लें आसा. खूप अभिमान दिसता. अशे आमदार आणि अशे कार्यकर्ते आमचे अशे मंडळ आसतले, बूथ आसतले, हे बुथाचे वेळे काम अत्यंत सुंदर जाल्लें आसा. सर आता तुम्ही सालसेत म्हणटकर पात्रांव आयज एक बरी व्हडली मिटींग जाली तुमची, पन्ना संमेलन जालो. कशी आसली उर्बा लोकांची आणि हाऊ डू यू लुक एट द इलेक्शन्स नाव? कार्यकर्ते जे आहा पळय तांकां एक मोटिवेशन जाल्लें आहा नरेंद्र मोदीचें जिखोवपाचें. सो ऑल एवरीबडी इज चार्ज्ड आणि प्रत्येकान असो आपूण एक हेस घेतला की आपली नैतीक जबाबदारी समजून एक परमार्थाचें काम समजून देशाच्या हिताचें काम समजून प्रत्येक जाण आपापली जबाबदारी पार पडटा आणि जे आमी एक 80% जे उलयत आसा पळय ते खंय तरी सत्यान येवपाचे परिस्थिती कडेन आमी वचत आहा आणि डेफिनेटली सगळ्यांच्या मदतीन, सगळ्या कार्यकर्त्याच्या मदतीन आणि देशा खातीर ते जावपाची शक्यता आमी 100% वर्तयता ह्या मतदारसंघात. थँक्यू सर, थँक्यू.